तेव्हा तू आमचोवरून तुका बसूंक बोंडूंक येता देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटून दिता बापाक पुताक आत्म्यांक बोंडून मोहिमा सासनांक बापाक पुताक आत्म्यांक बोंडून मोहिमा सासनांक आयज आमी मागणें करुया स्टीवन डिसूजा हाच्या ओत्म्या पासत तेच परी ह्या भाव भयणीच्या ओत्म्या पासत मिलाग्रेस आनी कोचेसांव रॉड्रिग्स जोसेफ मोरायस लुसी फेर्नांडीस हिपोलिटो आनी किटेरिया डायस आनी तांचे मेलेले फॅमिली मेंबर्स फ्रांसीस आनी हेलेन डिसोजा आनी तांचे मेलेली फॅमिली मेंबर्स अगस्टीन आनी विक्टोरिया डिसिल्वा आनी तांचे मेलेले फॅमिली मेंबर्स तेच परी आर्गां दिवया बाळका जेसूक सांत आंतोनीक आनी पीटर डायस हाचे बरे भलायके खातीर मागुया हो जावन आसता तांचो 50वो बर्थडे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजंदांत दोतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान नाडला किरिएलेइसन किरिएलेइसन तूं पातक्यांक आपोखायलाय तूं पातक्यांक आपोखायलाय क्रिस्तेलेइसन क्रिस्तेलेइसन आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिएलेइसन किरिएलेइसन सरपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया देवा आमच्या बापा आमचो संवसार तुजे मांडा वळी पोरमोणे चलून तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सोबेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं हो संतोश भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप सगळ्या वायटांतलो तुवें म्हाका निवारलोय सर्वेस्परा विघ्नाच्या दिसा तुवें म्हाका वाटायलोय देखून तुका हांव दिन वाचतलो आनी वाखाणटलो आनी सर्वेस्पराचें नांव परकोणटलो हांव आजून तरणाटो आसलो तेन्ना आनी संवसारांतल्यो वाटो चलचे आदीं म्हाका जाणवाय दी म्हूण सगळ्या काळजान हांवें मागलें देव मंदिरा मुखार रावून हांवें ती मागली आनी ती मेळो पर्यंत हांव तिका सोदतालो तिचें फूल दाखेवरी म्हजे भितर फॉल जाय पर्यंत तिचेर म्हज्या काळजाक संतोश भोगलो नीट मार्गार हांवें म्हजे पांय दवरले आनी भुरगोच आसतना तिच्या पावलांनी हांव भोंवलो कान दिवन हांवें तिका आयकून घेतली आनी म्हाका खूब शिकोण मेळ्ळी
तिका लागून हांवें जायती उदारगत केल्या. म्हाका जाणवाय दिल्या ताकाच सगली मोहिमा. तिचे परमणे जियोंक हांवें येवचिला. बरें तें करूंक हांव उर्बेन वावुरला आनी हांव कधीच लोजेक सांपडचो ना. ती सोडूंक म्हजो आत्मो झुजला. बारीकसाणेन हांवें समोर सांबाळल्या. म्हजे हात स्वर्गार उबारून म्हाका तिची ओळख ना म्हूण हांव रडलो. तिचेर म्हजो आत्मो हांवें दवरलो आनी नितळ निर्मळ लावून ती म्हाका मेळ्ळी. देवाचें उतर हें जाबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. आनी एक फावट सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची समूर्त सोद बरी जिवाची गोठाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे नेंद्याची जाणवाय. साबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोड दोळ्यांचो उजवाड. साबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराक सोय सोय क्रिस्ताची कोणेन ग्रेस जावन सोम्या जेसूच्या नावान देवा बापाकार दिया. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मार्क पडमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू आनी शीस परतून जेरुसल्याक आयले आनी जेसू देव मंदिरान भोंवता आसतना मुखेल याज्ञीक दोन शास्त्री आनी जाणटे ताचे चडशे आयले. तांणी ताका म्हळें, अशें तुवें करपाक कसलो अधिकार तुका आसा वो अशें करपाक तुका शक्ती कोणें दिल्या? जेजून तांकां म्हळें, हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचार करतां. म्हाका जाबाब दिशात तेन्ना कसल्या अधिकारान हांवें अशें केलें तें तुमकां सांगीन. जुवांवाचें स्नान स्वर्गांतावन की मनशांतावन आयलें सांगात पळोवया. आनी ते आपणा भितर अशें चिंतूंक लागले. स्वर्गांतावन अशें आमी म्हणून जाल्यार तो विचारतलो, तर तुमी कित्याक सत मानलें ना? पूण मनशांतावन अशें म्हणोंक आमकां तांकोत ते लोकांक भियेताले. कित्याक सगलो लोक जुवांव खरो प्रवादी म्हूण मानतालो. देखून तांणी म्हळें, आमी नकळो. आनी जेजून तांकां म्हळें, कसल्या अधिकारान हांवें अशें केलें तें हांवूय तुमकां सांगचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयता पयल्या वाचपान देव आमकां वायटांतलो निवारता. देव आमकां जाणवाय दिता. देव आमकां शिकोण दिता. त्या पासत आमी बारीकसाणेन हे जाणवायेन, देवाचे जाणवायेन देवाची समूर्त सदांच सांबाळूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कशे परी मुखेल याज्ञीक, दोन शास्त्री आनी जाणटे तयार नान मन बदलूंक, तयार नान जुवांव बावतिस्ताक स्विकारूंक
देवाचो मनीस कसो, देवाचो प्रवादी कसो स्विकारूंक ते तयार नात. त्या पासत तांचें मन तें बदलूंक तयार नात. आमी मोगाळ भाव भयणीनो जेजूक स्विकारुया, देवाचो उजवाड स्विकारुया, आमी आमचें मन बदलुया, देवा सोडचें लागीं येवया. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्याव बापा, गोपून दितांव देव तुका, भक्तीपणाचो गुटतो बापा, स्वीकार तूं करे बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो बेठयतांव, प्रेतोमेन दिला मनशा बावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो बेठयतांव, दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिबोन. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोद्वेगारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कोंडवाड्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटूंक जाय. तो गोवाचो उंडो आनी दाखांचो सोरो तूंच आमच्या आल्तानी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचें इनाम सरकार आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेगारा आनी सासनाच्या देवा, सबकाळी आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमिठान वाकाणटात तारोन मेळलेली तुजी खोर्सा. स्वर्गार एका ताल्यान तुका दिन वाजता. तुज्या संता भक्तांची शोभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायतां. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी. येता ताका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय.
बाबा गरज तूं पवित, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावाटाचो घोट परगोटुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्का बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन झुजे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोता भाग्यवन पाप साहेब पावलू सोवो आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीन घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान त्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवटची पोतमी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक
शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवंक. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुके सोमणीक जशें उदक. उज्या दिव्याक बळबिजलेचें, यंत्राक चलूंक बळ उबेचें. उज्या दिव्याक बळबिजलेचें, यंत्राक चलूंक बळ उबेचें. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. सट पदवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तुजो मोग सगळे रोचणीक सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. काकुटकारा बापा, सोडवून दितेल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय, तशेंच ह्या जेवणा वरवीं स्वर्गांत तुज्या सासणाच्या सुखान दोयेन आमकां वांटो दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सर्वोदवेदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां.
वर्त्या देवाक काणुया मोगाळ बापाक दिन वासुया पातकी भुरग्यांक सोडून काडली जेजू सोबे जिवी गेली जिव्या देवाक वाकांटाव सगल्या काळसान दिन वाचताव जिव्या देवाक वाकांटाव सगल्या काळसान दिन वाचताव. मगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उठोवं. आमेन.